सो 500 ह्या मिसाची त्या समाशी असा गिल्बर्ट आणि आयडा सुवारेस वालेन्सिया मँगलोर आमच्या काजारासो 500 वार्षिकोत्सव जावन असा तांचे तर्फेन देवा गर्ग आणि होगलाब तशेंच एल्विना डिमेलो बीजय हसो जन्मदिवस जावन असा देवा गर्ग आणि होगलाब दितात हे मीस दिता हेलेन डिमेलो बीजय तशेंच जेनेली अडिसोस असोय आज जन्मदिवस जावन आसा ल्हान भुरग्यांक ते ताजी आवय बापूय नेल्सन आनी लविता डिसोजा दुबई मीस दिता एफ्रेजिया डिसोजा निट्टे ऑस्वर्ड आनी वायलेट डिसोजा हांचो काजारासो वार्षिकोत्सव जावन आसा ती कुळूरची अर्घ आनी होगलाब दितात गिल्बर्ट पिंटो आनी क्लारा पिंटो हांचो काजारी जिवितांत 30 आनी 100 वार्षिकोत्सव देवाक अर्घ आनी होगलाब दितात डॅलियन पिंटो आणि ज्योती पिंटो यांची 26 काजारस वार्षिकोत्सव जावन असा ती देवा गर्ग आणि होगलाब दितात डॅरल पिंटो आणि जीन पिंटो त्यांचे काजारसो दुसरो वार्षिकोत्सव जावन असा ती अर्घ आणि होगलाब दितात देवाक डॅक्लिन पिंटो अँजेलो ताजो आज 25 जन्मदिवस 25 वर्षांचा वयता देखून देवा गर्ग आणि होगलाब दिता आज लीना डिसोजोसो सरोन 1 वर्स जाता वर्सासो उगडास करतात मी सीता डॉरिस डिसोजा इस्रायल आज विवियन डिसोजोसो बर्थडे जावन असा 17 बर्थडे मी सीता पॉल विक्टर डिसोजा आणि कुटुंब बँगलोर तशेंच लॉरेन्स फेर्नांडीस आणि फेमिन फेर्नांडीस बायंदूर यांच्या काजारी जिवितांत 35 वर्सां संपयतात मी सीता अनिता फेर्नांडीस कुवेट देवादीन अँड्रू आणि लॅन्सी सिक्वेरा मुलुंड यांच्या पासून मी सीता एलिझा सिक्वेरा देवादीन मेरी आणि राया फेर्नांडीस हांकां हांच्या आत्म्या पासून मी सीता रेश्मा फेर्नांडीस आणि कुटुंब कुलशेखर आज सिस्टर लॉरेटा ब्रिजिटाईन सिस्टरचो बर्थडे जावन असा मी सीता तिची आवय लिली मिरांडा फरंगीपेट तशेंच विन्सिया लिया मचादो फेर्नाल ह्या ल्हान भुरग्याचो बर्थडे जावन असा दुसरो वरस ताका लागता मी स्थिता विल्सन आणि लिडिया मचादो ताची आवय बापूय ह्या तेसांव सांगता ह्या इरादे आणि मागण्या सांगता आमचे इरादे मागण्या आणि तेसांव ह्या बापूय त्रिवेदीचे दोन हे मिसाचे बलिदान आम्ही भक्तीपणे भेटवूया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या पुनर्जीवन जेसू ख्रिस्तची कृपा सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो भोमोगाच्या पुनर्जीवन जेसू ख्रिस्तची कृपा आमकां एक कुटुंब जावन सांगत हाडटा आम्ही संवसाराच्या खंयच्या देशांत आसूं दी खंयच्या मोल्यांनी आसूं दी खंयच्या घरांत आसूं दी आम्ही एक जाता आम्ही एकच कुटुंबाचे सांदे समिया जेजून हे कुटुंब आसा केला हे कुटुंब म्हणटा आसतना त्या कुटुंबाक स्वंत गांव आसता आनी स्वंत घर आसता आमचो स्वंत गांव सर्ग जावन आसा आनी संसर समिया जेजून आम्हा समेस्तांक एक व्हड घर आसा केला हर एकल्यांक जाय पुरती कुडां आसात हर एक सवलत्यो थंयसर ताणें तयार केल्यात म्हूण आयच्या वांजेलांत तो सांगता
जैसर तो आसा तैसर आमी आसा जय म्हणून तसो अत्रेग आशा आणि त्याच्या काळजाचे उद्वेग म्हणून तो स्पष्ट करता. तर मगाचन आमची दिष्ट सरकार कसव्या थंयसर समी जेजू बापाच्या उजव्या बसून आसा पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान परजडान. आमकांय थंयसर ससनाच्या ससना जिवंक आसा वो आमचो भावार्थ या मिसाच्या बलिदानाद्वारे नव्यान जिवाळ तो जावं दी. आमची पातकां आमची अस्कत काय वळखून घेवन पवित्रपणी हे मिसाचे बलिदान आमी भेटोव्या. हांव पातकी सरपदेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पात्रां गेल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोड अपराध. ह्या पसत जेवण सदां संवकार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवेताक फावो. सर्वेस्परा तूं आमकां दिसान न्हय आनी तुजेर दीस घालूंक आमकां फावना. तरी तुज्या पुताच्या जिजूच्या जिवितान आनी सगळ्या तुज्याच्या उतरांनी करण्यांनी तुका सामी पळयता आनी आयकता. कित्याक मनीस जाल्लो तुजो पूत तुज्या देवपणाचो खरो प्रकाश. तर ताचे वरवीं सदांस तुजेशी येवंक तुज्या उतरांक खान दिवंक आनी तुज्या गोपान तुज्या खुशे प्रमाणे जियोंक आमकां फावो कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सभें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदत्ताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी शिसांचो संको सोडत वेतलो आसता. ग्रीक भास उलयतल्या आनी हिब्रू भास उलयतल्या जुद्यां मदें मनाभेद उठलो. दिसपूट ते सेवेंत आपल्या विधवींची लक्ष करिनात म्हणून ग्रीक उलयताले. जुदेव भाव गुणगुणूंक लागले. देखून 12 जाण धर्मदूतांनी शिसांनी शिसांची सगळी जमत आपोवन तांचे लागीं म्हणलें, आमी देवाचें उतर परगट करचें काम कुशीन लोटून खाणा जेवणाची खबर घेवची समाने. देखून भावानो
तुमचे मदले लोक म्हणतात असले सांगत अस पवित्र ज्ञान आणि जणू आयन भरलेले सात जण विसरून काढा हे काम आम्ही त्यांचे अधीन करता आणि आम्ही आमचो वेळ मागण्यात आणि देवाचे उत्तर परगट करचे कामांत करसिता ही आलोचना सगळे जमातेक पसंत झाली ताणें ह्या सात जणांक विसरून काढले बावडतान आणि पवित्र ज्ञान भरलेल्या स्टेफानाक फिलिपाक प्रकोराक निकोनोराक तिमोनाक परमेनाक आणि जुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंत्योकेच्या निकलावंक हांका ताणी धर्मता मुखार उबें केले धर्मतांनी पयले मागणें केले आणि उपरांत तांचे वयर हात दवरले देवाचें उतर आतां विस्तारत केले जेरुसलेमांत असलेलो शिशांचो संख्यो वाढत आयलो आणि येजका मदल्या सबारांनी हो बवार्थ घेतलो देवाचें उतर हें देवाचें उपकार जोसो तुझे रामसो विश्वास सर्वेस परा तशी आमचे देवो तुझी दया जोसो तुझे रामसो विश्वास सर्वेस परा तशी आमचे देवो तुझी दया नीतिवंतानो सरसपणा उल्लासाची गीतां गाया विदेह काळजाच्या असली स्तुती सोपता विनी वाजो सर्वेस्परा वाकना दासर्यांचे किनारे ताका संगीत करा जसो तुझे रामसो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचे देवो तुझी दया सर्वेस्पराचे उतर खरेंस करे सगळी ताची कर्तवा विश्वासी पणाची न्याय नीतीसो सर्वेस्पर मो करता ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगळो भरला सो सो तुझे आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचे देवो तुझी दया सर्वेस्पर झाल्या आपली बाया भक्त असलेल्यांचे आपल्या विश्वासी मोगाचे बरोस्तलांचे जतने नदर घालता तोच तांकां मरणांती निवारता तुकळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता सर्वेस्परा तशी आमचे देवो तुझी दया सो सो तुझे आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचे देवो तुझी दया सां पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांतले वसप भावा भयणीनो स्वामी जेसू जावन आसा तो जिवंत फातर मनशांनी उपकारना म्हणून काण उडयलो पूण देवान मोला देख म्हणून विसरून काडलो देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुम्ही जायात देवाक मानतात तसली आत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्त मारिफात भेटोवन दितलो एक पवित्रत्म एक पवित्र येसक वर्ग तुम्ही जायचे पवित्र पुस्तक म्हणटा पळया सियोनांत हांव दवरतां एक मुल्या फातर विसरून काडलो आनी मोलादेक ताचेर पात्यावन रावलो केदींच लजेक पडचो ना तुमकां सतमंतल्यांक तो निजाय की मोलादेक म्हूण सतमानिनांत तांकां बांदतल्यांनी उपकारना म्हणून काण उडयलो तसो मुल्याचो फातर जालो आदलता तसलो फातर तो पडोवंक करता तसली शिळा तो अशें उतराक पाळो दिवन सत्मानिनांत तीं ह्या फातराक आदलो न्हू पडटात हें तांकां देवाचेंच निर्मोणें
पूण तुम्ही विंचून काढलेली परजा रायाळ यजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आणि देवान आपल्यास दायस्कन घेतलेलो लोक काळोखातावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्यां तुम्ही गजयजय म्हणून ताणें तुमकां विंचल्यांत. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. सर्वेच पोरा जय जय, सर्वेच पोरा जय जय, सर्वेच पोरा जय जय, सर्वेच पोरा जय, सर्वेच पोरा जय जय, सर्वेच पोरा जय जय, सर्वेच पोरा जय जय, सर्वेच पोरा जय. हांव सुवाट, हांव सुसत आनी हांव सुजिवीत म्हणटा सोमी. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापाशी वसोंक जायना. सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय, सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय. सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोमिया. त्या वेळी जेजून आपल्या शिसा लागी म्हळे, तुम्ही कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात, नातिल्लीं जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतां. हांव वचून तुमकां हे जागो तयार करतास हांव आसतलो थंय. तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवें आपोवन व्हरतलो. हांव येतां थंय वेची वाट तुमी जाणात. तोमास तोवल म्हणालो, सोमिया तूं खंय वेताय तें आमी नणाव, तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी. जेजून ताका जाप दिली, हांवूंच वाट सत आनी जिवीत, म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापाचो सेन वसोंक जायना. तुमी म्हाका वळखता देखून म्हज्या बापाकी तुमी वळखतात, पूण ह्या फुडा ताका तुमी वळखतात आनी ताका तुमी पळयला. तवळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें, सोमिया आमकां बाप दाखय, तितलेंच आमकां पुरो. जेजू ताका म्हणालो, फिलिपा, इतलो काळ हांव तुमचे संगता आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना मू. जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. अशें आसता, आमकां बाप दाखय म्हूण तुज्यान कशें म्हणयत. हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा, हें तूं सत मानिनाय. हांव तुमचे लागीं उलयतां तीं उतरां म्हजेच तकींच हांव उलयना. बापच म्हजे सवें रावन आपलीं कामां चलयता. हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा म्हणून हांव सांगतां तें तुमी सत माना, न्हय जाल्यार हीं कामां पळोवन तरी सत माना. सतच हांव तुमकां सांगतां, जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करतां तीं कामां करतलो, तितलेंच न्हय ताच्या की वर्तीं कामां करतलो, कित्याक हांव बापाचो शीन वेता. देवाचे उतर हे वाकणी तुका ख्रिस्ता. भोवमंगळा सर्गीच्या बापा, तुज्या पुता जेजू ख्रिस्तची उतरां आमी चीत दिवन आयकून, चीत दिवन ताचेर नियाळ करन आमकां तुजीच वळख जावं दी. आमचे संत गांव सर्ग म्हणलें सत आमकां उगडापें जावं दी. आनी खरेंच सोमिया जेजूच्या वाटेन चलोन सस्नी जिबी जोडूंक आमकां फुवो कर. आमेन.
पुनर्जीवन जेजो क्रिस्त थी भोवक वचन आमी हंगसर दैवीक लोरेतीर मंदिरांत धा जण आसा सोग जण यासक आनी हेर आमी सदांय दनपरां बारा थावन एक वरां पर्यंत सकयल्या त्या आराधनाच्या कॉपेलांत अडोरेशन चापल थंयसर आमी आराधन करन सगळ्या मनशा कुळा खातीर मागो नासता. थोड्या दिसा आदी थंयसर मागो नासतना म्हाका विशेष दैवीक अनुभव जालो. देखून कॉपेलांत आसल्या त्या बोपोय सक्रामेंताचो फोटो काडया म्हण म्हाका बघलें. बोपोय सक्रामेंत भूंय म्हणल्या रितीन केल्ल्या एका गोळा त्या भितर आसा. ताज्या सकला पवित्र पुस्तक आसा. पवित्र पुस्तकाच्या पोंदा पवित्र आत्म्या पारव्या रुपार थंयसर गुर्त आसा. आनी फाटल्यान पवित्र आत्म्याचे उज्याचे जिबेचे जिबेचे गुर्त आसा. आनी हो फोटो काण हांवें म्हज्या वॉट्सॅपाच्या स्टेटसाचेर गेलें. थोड्याच वेळा भितर सगळ्या संवसारांत रावन म्हाका प्रतिक्रिया आयली. फादर आमी थंयसर येतरी गेल्या आमकांय व्हरतो अनुभव जाला त्या आराधनाच्या कॉपेलांत. परतून आमकां थंयसर येजय थंयसर आमकां दैवीक अनुभव जोडिजय. भोवमोगाचे न्हू कितेंय एक बरें दृश्य आमी पळयल्ल्या वेळार आमकां आमच्या मोगाच्या मनशांचो उडास येता. फोटो काडटा हांव आनी तांकां धाडटा. मात न्ही आमी फोन करून तांकां सांगता हो जागो बरो आसा एक दीस तुमी येजय म्हणून. आमी वेलंकणी गेल्या थंयसर फोटो काडून आमी म्हणटा आमच्या मोगाच्या मनशान तुमी येवन पळया. दैवीक लोरेतीन मंदिर आयल्यार हांगा थांब फोटो काड तुमी सांगता तुमच्या मोगाच्या मनशान तुमी येवन थंयसर दैवीक अनुभव जोडा. ह्या बॉम्बे थंयसर माउंट मेरी मंत्री सायबिणीच्या त्या इगर्जी गेल्यार आमी फोटो काडटा. ह्या रोमा वचून थंयसर बाब साहेबाच्या त्या कॅथेड्रलान फोटो काडल्यार आमच्या मोगाच्या मनशान थंयसर वचा जाय म्हण आमी आमची आशा. जे कोण इज्रायल गेलांत ती तांच्या मोगाच्या मनशान इज्रायलाचे फोटो दाखोवन त्या विशयान ती सांगतात. मात न्ही मोगाच्या न्हू ह्या दिसांनी लॉकडावन कोरोना व्हायरसा वरी आमच्या घरा भितरच आमी आसा तर आमी बरी बरी जेवणां आनी करूंक आमी शिकल्या हांव ह्या करून आसा. केल्ल्या तक्षण आमच्या मोगाच्या मनशांचो उगडास तांच्या घरा आमकां वचोंक जायना तांकां येवंक जायना. देखून आमी फोटो काडून तांकां धाडटा. पळय कित्याक आमच्या मोगाच्या मनशांनी आमी रांदिल्लें रुचीक जेवण तांणी जे विशय रूस पळयचे म्हणलें आशा. रूस धाडूंक जायना जाल्यार सोबाय तरी तांणी पळोव येत म्हणून. कित्याक मोगाचे न्हू आमच्या मोगाच्या मनशां सांगात आमकां रावोंक आशा. नीज जावन आमी कोणाची समी जेजू आमकां स्पश्ट करता आमी मोगाचे न्हू देवाची आमी समी आ जेजूची. होय आमी धूळ आनी माती. होय हांव ह्या संवसारांत जियेता पूण हो संवसार शाश्वत न्ही. आमकां आमी धूळ आनी माती जाल्यार देवान आपल्या जिवाचो स्वास आमच्या भितर फुंकला आनी देवान म्हाका तुका ताचें खन घेतलां. देखून आमचो संत गांव आमचो मांय गांव सर्ग जावन आसा आनी सरकार देवान आमकां एक घर तयार केलां. वरतें घर व्हडलें घर सकणां जाय पुरतीं कुडां आसात जाय पुरतें सवलत आसात जाय पुरतें जेवण आसा हर एक आमकां जाय आसलें थंयसर आसा. हें सत मोगाचें न्हू आयच्या वाचपांनी आयच्या आयताराच्या लितुर्जींत आमकां स्पश्ट जाता. हेब्रेगोरां बरयलें पत्र अवस्वर एक वळ बारा. एक वळ कोळ्या बरी तूं तें कोळटलय वस्तूर बुद्दींतल्या बरी तूं तें बदलतलय पूण तूं तसोच आसतलय तुजी वर्सां केदीस सरची नात. मोगाचें न्हू वय ही भूंय ह्या संवसारांत आसलें सगळें आकाश आनी नखेत्रां सगळीं एक वोल कोवळलेल्या बरी देव नपैस करतलो पूण देव म्हाका आनी तुका ताचे संगी सस्नाक जी अशें करतलो आनी आमी ताचे संगात रावा जाय म्हणून देवाची खुशी. ही खुशी समी जेजू क्रिस्ता मुखांत आमकां ती स्पश्ट जाता. जेजू कशें मागता पळया जोन जवांजेलान 17 वसरान 20 आनी 4 वळीर जॉन चॅप्टर 17:24 हांकां तुवें म्हाका दिलाय संवसाराच्या आरंभा दीस तुवें म्हजो मोग करन तुवें म्हाका दिल्ली तिस्स महिमा तांणी देखच्याक हांव आसा तें तांणी आसा जाय म्हूण म्हजी आशा. मोगाचे न्हू स्वामी जेजू बापा लागीं मागता आसतना म्हणटा बापा हांकां तुवें म्हाका दिल्या ती म्हजी. मोगाचे न्हू हांव आनी तूं स्वामी जेजूची तो आमचो मोग करता. देखून ताणें सर्गींच्या बापाच्या गोपांत आसली ती महिमा हांवें आनी तुवें पळयची. हो स्वामी जेजूचो व्हड अत्रेक देखून तो म्हणटा बापा म्हजी महिमा आनी तुजी महिमा म्हज्या मनशांनी म्हज्या मोगाच्यांनी पळयची. देखून खंयसर हांव आसा त्या सर्गांत तुज्या गोपांत तांणी थंयसर येवन पावस जाय. देखून मोगाचे न्हू जेजू केवल सांगता मात न्ही हाच्या खातीर केदो व्हरतो त्याग सक्रिफीस करता आमच्या खातीर तो कुरसार मरता मरोन तो पुनर्जीवन जाता सरकार सोडून वेता पवित्र आत्मा आमचे तो धाडटा बापाच्या उजव्या खुशी बसून निरंतरी आमच्या खातीर तो विनंती करता.
तो आमच्या लागी उलो ना आईच्या वांजेलान म्हणता जो आमचा वांजेल चौदा वावसर तिसरी ओळ हाँ वसन तुमका एक जागो तयार करतस हाँ वसन तुमका एक जागो तयार करतस हाँ वाचतलो थंय तुम्ही आसच्या हाँ पाटी येऊन तुमका मुझे सवे आपण वरतलो पळ्या मोगाच्या आम्ही आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर एक बरें घर बांदतां बरें एक कूड बांदतां बऱ्यांतलें बरें सवलतें करता बऱ्यांतलें बरें जेवण करता बऱ्यांतलें बरें वस्तू आमी तयार करता त्याच रितीन समी जेजू मोगाचे न्हू आमकां ताज्या मोगाच्यांक बऱ्यांतलें बरें घर तयार करता सरकार आनी सर सवलत्यो थंयसर तो आसा करता आमी ताज्या लागीं आसा जय म्हणून ताची आशा ही उतरां जेजू आपल्या शिसा लागीं आपल्या पाटला उदार लागीं उलयची ती परिस्थिती आमी जाणा जायची जेजू निमाण्या जेवणा वेळार ह्या जेवणा उपरांत ही उतरां आपल्या शिसा लागीं उलयता म्हणजे त्या वेळार जेजू विशेश खंती बेजारायेन तो आसा एका जाग्यार जेजू म्हणटा म्हजें काळीज फुमारशें जालां म्हाका मरताशें म्हाका भोगता आनी रगत घामेलो तो त्या गेसेमनी मळ्यांत आनी मात न्ही तो कुर्सार मेल्या उपरांत आपल्या शिसांक कसले कश्ट संकश्ट येतले म्हणून समी जेजू स्पश्ट रान जाणा आसलो जेजूच्या शिसा पैकी सगळें म्हणल्या बरी ते माटतीर मेले कुर्सार मेले थोड्यांक फातरायलें थोड्यांक हुलपायलें जायते कसतिलें एकलो तसो अपोस्तल जो हांव मात्र तो माटतीर मरोंक ना पूण ताकाय जायते कश्ट आयले ताज्या पत्रांनी आमकां कळी जाता पयलें दुसरें तिसरें पत्र आसा जुवांचे जुवांचे प्रसंग जावन आसलो देव जावन आसा मोग आमी एकामेकाचो मोग करीचे पूण ताज्या प्रसंगांनी विशेश लोक आकर्शीत जातलो कित्याक आमी वाचता जुवांच्या पयल्या पत्रांत पयल्या वसरांत पयल्या ओळींतां तो म्हणटा जिविताच्या सप्ताक म्हज्या दोळ्यांनी हांवें पळयलां म्हज्या कानांनी हांवें आयकलां म्हज्या हातांनी हांवें आपडलां हांवें ताचो अनुभव केला मोगाच्या ताची उतरां आयकत आसना शंबरांनी हजारांनी व्हड व्हड संख्यान लोक क्रिस्त थंय आकर्शीत जातलो तो एफेसुसान जियेतलो देखून थंयसर ताका त्या दळाच्या रायांनी धरलो अधिकाऱ्यांनी धरलो आनी ताका तांणी हून हून तेलांत गेलो म्हणटा आज काल मोगाच्या क्रिकेट मॅची फुटबॉल मॅची सहसारचे स्पर्धे आसा पयलींच्या काळार लोकांक संतोष परीत करूंक सांजेर येयल्ले मजा काणकूंक थंयसर व्हडले व्हडले स्टेडियम आसतले रोमांत आसल्या व्हड एका स्टेडियम कोलोसियम म्हणटा तें अर्धें पडल्यार अर्धें थंयसर उरलां थंयसर गेल्यार पळोवंक वेतात त्या स्टेडियमांत ग्रेस्त लोक सगळो त्या स्टेडियमांत त्या बांकार बसतले आनी मोद्यागात गुंडाय आसली त्या गुंडायांत ते स्पर्धो दवरतले आतांचे स्पर्धे क्रिकेट मॅची फुटबॉल असले थंयसर आसनातले बगार गुलामांक या कैदींक हाण थंयसर एकामेकाक झगडें करीशें करतले आनी झगड्या उपरांत एकल्यान जिखचें एकल्यान चलोवचें न्ही थंयसर एकल्याक आनी एकल्यान लगाड काडटा आसतना ताणें मोरच्या वेळार कशें तो झुजता तें पळोवन ते संतोश पावतले ताळयो पेटतले बोब मारतले आनी मजा करतले आनी तसल्या जाग्यार उजो गेलो व्हडल्या एका बांडाल्यान जायतें तेल गेलें आनी त्या हून हून तेलांत जुवांक बसचें म्हणून त्या दळाच्या रायाची हुकूम जाली त्या अधिकाऱ्यांची हुकूम जाली देखून सगळे रायाळ कुटुंबाची सगळीं येवन त्या कोलोसियमांत बसली मोदेकात उजो गेलो व्हडल्या बाणाल्यान तुमी चिंतेत थोडी एका मनशाक त्या बाणाल्यांत त्या आयदनान घालीचे जाल्यार केदो व्हडल्या आयदनासो जाय तांतू तेल घालून उजो गेलो आनी तेल सलसत आसना ते शिपाय आयले जुवांक तांणी धरलो रेडी 1 2 3 म्हणून वट उडोवन ताका त्या तेलांत उडयलो ते हून हून तेलांत पडल्या वेळार सयत जुवांच्या तोंडांतली उतरां तितलींच देव म्हळ्यार मोग एकामेकाचो मोग करा देव म्हळ्यार मोग एकामेकाचो मोग करा जिविताच्या शब्दाक हांवें पळयलां हांवें ताका आयकलां हांवें ताचो अनुभव केला मोगाच्या ही उतरां तो उलोवन देवा गर्ग आनी होगलाप दिता आसतना तें तेल ताका कांयच बादक करूंक लागलें ना बगार ताका उडयता आसतना तें तेल उसाळलेलें कोणाच्या आंगार पडलें की तांचें आंग भाजलें हें पळयलां थंयसर कोलोसियमांत आसलो लोक रायाळ कुटुंबाचे अधिकारी शिपाय सयत देवाक अर्ग आनी होकळाप दिवंक लागले हालेलुया हो जाना म्हणूंक लागले राय बी येयलो रायाचे अधिकारी बी येयलो सगळो लोकूच आसा क्रिस्तांव जाता कोण ना म्हणून ते कुपीत भायर गेले आनी उपरांत तांणी एक घुटमळ केली ह्या जुवांक तेलांत गेल्यार तो भाजून मरना उज्यान गेल्यार उलपाना हाका कितें करया म्हणून ताज्या लागीं उलोवन ताका ते पात्मोस म्हणल्यार कुद्र्यार धाडटा पळय उपरांत फात्मोस म्हणलो कुद्र दर्या मध्ये घात आसा थंयसर कोणूच मनीस घेयना केवळ जीवदाळी रानवट मनजाती मात्र आसात ते विकाळ जीवदाळी ताका साबोवन तो मरोन दी ह्या जानवरां ताका खावन दी म्हणल्या खातीर ताका थंयसर फात्मोस कुद्र्यार ताका दवरले आनी थंयसर ताणें बरयल्लो तो बूक जावन आसा उगडापणाचो बूक थंयसर तो सांगता हांव फात्मोस कुद्र्यार आसलो पयल्या अवसरान धाव्या वळीर आमी थंयसर वाचता उगडापणाच्या बुकांत
सोमियाच्या दिसा हांव भाव परवशांत रिगलो पवित्रात्मा म्हजेर देवलो. म्हाका जेन्ना थंयसर कॅलेंडर ना, मोबायल ना, कंप्युटर ना, कांयच ना, कशें ताका कळ्ळें तो सोमियाचो दीस आयतार असो दीस म्हूण. म्हाका जेन्ना तो सोमियाच्या हजरपणांतच आसलो आनी त्या वेळार तो पाटी घुवन पळयता म्हणटा बारावी बोल पाटी घुवन पळयता आसतना ताका थंयसर मनोहरा दिसता. तुम्ही जेरुसलमा गेला जाल्यार इज्रायला गेला थंयसर तुम्ही जाणात मनोहरा म्हळ्यार कितें म्हूण. सात दिवटोणे, सात दिवटोणे मोद्यागात व्हडलो एक जागो आसा तांत उजो आसलो. मोयसेच्या काळार सरकार थावन देवन आयिल्लो उजो सिनाय पर्वताचेर त्या दिवटोणेच्या मोद्यागात आसतलो तो जळतलो आनी उपरांत सो थंयसर दिवे आसा. तो पाटी पळयता ते मनोहरा ताका दिसता. त्या मनोहराच्या मोद्यांत ताका मनशा पुताचें दर्शन ताका जाता. समिया जेजुगुस्स तो थंयसर पळयता. पांय घोळ तो न्हेसलो, ताजे तोंड, ताजे दोळे खेंडा बरी परस जळटले, ताजे मोखामळ परस जळटले. मोगाचेन असलें दर्शन तो घेता. जेजूच्या शिसांनी आपोस्तलांनी मोगाचेन सर्गीचें दर्शन पळयलें. पुनर्जीवन जेजूचें दर्शन निरंतर तांणी पळयलें. देखून उजो तांकां बाधक करूंक शकना, तांकां हून तेल बाधक करूंक शकना, कसलेच कश्ट संकश्ट सयत तांकां बाधक करूंक शकना. ताज्या बदलाक मोगाचेन तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां जाली. कित्याक जेजून सांगलें ताज्या शिसांक कोणें म्हाका पळयलां ताणें बापाकच पळयलां. आनी जर तर तुमी म्हाका पळयतात आनी बापाक वळखतात सर्ग तुमकां उक्त जातलो. जो आमच्या वांजेल्यान पयल्या अवसरान पन्नासांनी एक वळीर नाथानायलाक जेजून म्हणलें. पयले पटी नाथानायल जेजू लागीं येता आसतना जेजू ताका कितें सांगता आयका. जॉन चॅप्टर 1:51 आनी उपरांत तो म्हणालो सदस हांव तुमकां सांगता सर्ग उक्त जाल्लो आनी मनशा पुताचेर देवाचे दूद सोडटले देंवतले तुमी पोट दिखतल्यात. म्हाका जेन्ना जे कोणें जेजूक पाटलाव केलो जेजूचेर सत्मानूंक लागले जेजूची उतरां आयकूंक लागले म्हाका जेन्ना तांकां सर्ग उक्त जालो. सर्ग म्हळ्यार कितें म्हण तें जाणा जालें. सर्ग आपणाचो संत गांव. थंयसर देवान आमकां एक घर तयार केला. थंयसर वचून आमी पावसी. हो संवसार केवळ क्षणीक जावन आसा. मेलेर वद नम्मा मने इल्लेर वद सोम्माने. देखून म्हाका जेन्ना ताजो पाटलाव केल्ल्या साम पावलाक सयत सर्गींचें दर्शन जालें. देखून त्या सर्गा विशांत समिया जेजू विशांत तो अशें विवर्शिता, देवा विशांत अशें विवर्शिता. तिमोथी बरयलें पयलें पत्र अवसर 6:16 तो एकलो मात्र आमार, तो एकलो मात्र आमार आनी तो आगम उजवाडान जियेता. तो आगम, आगम म्हणजे मोगाचेनो कोणेंच त्या उज्या लागीं गेल्ल्या बरी ना, त्या देवा लागीं गेल्ल्या बरी ना, तसल्या अघम उजवाडान तो जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना, खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंक शकना. म्हाका जेन्ना देवाक कोणूच देखूंक शकना पूण त्या देवाचो अनुभव जाय जाल्यार समिया जेजू हांवें आनी तुवें सोडवणदार म्हण स्विकार करी जाय. देखून समी जेजू म्हणटा हांवच वाट, हांवच सत, हांवच जिवीत. जो कोण म्हज्या सरशी येता तो सुरक्षीत सरकार वचून पावतलो. म्हणजे म्हाका जेन्ना समिया जेजू थंय आसा आमकां वाट सर्गींची, समिया जेजू थंय आसा आमकां परसळ सत सर्गींच्या देवा बापाचे आमी जाणा जाता आनी देवा बापा लागीं वचून पावता. सुरविले क्रिस्तांव म्हाका जेन्ना पुनर्जीवन जेजूचें दर्शन ते घेता. समिया जेजूच्या एकवटान ते जियेतात. तेन्ना म्हाका जेन्ना जेजून सांगलें उतरां तांच्या जिवितांत ती खरी जातात. जेजू कितें म्हणटा जो आमच्या वांजेलां 14:12 जॉन चॅप्टर 14:12 सतस हांव तुमकां सांगता, म्हाका जेन्ना सतस हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हाका सदमंता, जो कोण म्हाका सदमंता तो हांव करता ती कामां करतलो. तो हांव करता ती कामां करतलो मात न्ही तितेंच न्ही ताच्या की वर्ती कामां करतलो, ताच्या की वर्ती कामां तो करतलो. आनी थंयच मोगाचेनो शिसांच्या जिवितांत जेजूच्या पाटलादाराच्या जिवितांत सुरविल्या क्रिस्तांव थंय थंय खरें जालें. जेजून मेल्ल्यांक जिवंत उठयलें, साम पेद्रून मेल्ल्यांक जिवंत उठयलें, साम पावलान मेल्ल्यांक जिवंत उठयलें. सुरविल्या क्रिस्तांव मध्ये कितले जाण मरण पावले जिवंत उठले. समिया जेजून पिडेस्तां गूण केलें. सुरविल्या क्रिस्तांवांनी जिवंत जिवंत उठयलें तांकां, तांकां गूण केलें, तांकां बरें केलें, देंवसरान धांवडयलें. वर्ती वर्ती आजापान जेजून केल्ल्या बरी तांकां करूंक तें सगळें. कित्याक जेजूच्या एकवटांत ते जियेले. जेजूनच तांच्या मुखांत मोगाचेनो वर्तो वावर केलो. आयच्या पयल्या वासमांत आमी वाचता आपोस्तल कृत्या बुकान 6 पयल्या वडीर पुनर्जीवन जेजू त्या सुरविल्या क्रिस्तां सांगता वावरलो. देखून मोगाचेनो वर्ती आजापान विजमितां जाली. देखून भावार्थांचो संक वाडत गेलो. एक्ट्स ऑफ द अपॉसल्स चॅप्टर 6:1 त्या दिसांनी सिसांचो संघ सणसवितलो आसता ग्रीक भास उलयतले आनी हिब्रू भास उलयतले आजू देवा मदे मनाभेदायी उठलो. म्हाका जेन्ना आमी चीत देवन आयकलें तें पयलें वाचप आमी जाणा पय पयलें हांगा देवाचें उतर म्हणटा भावार्थाचो संख वाडत गेलो. कित्याक आजापां विजमित जाता पूण थोडे जाण सुरविले क्रिस्तांव कितें करूंक लागतात संवसारी संगतीनी चड मेतेर जाता. पूण संवसारी संगतीनी चड मेतेर जावन सोमिया सांगता वेळ करसो उणें जाल्ल्या वेळार तांणी केल्लो वावर सुफळ जायना.
विधवींक तांणी खाण दिवंक आसलें, गरजेवंतांक पावोवंक आसलें, तांचे मदें झगडें झुजता, एकामेक सगळां सारी समान संगती थंयसर सवलत्यो मेळना. देखून पवित्र आत्म्यान भरून आपोस्तल ते सुरिल्ले क्रिस्तांव मागणें करता आसतना देवातान आयिल्लो तांकां संदेश जावन आसा. देवातें एकवटचें महत्व जावन आसा आनी उपरांत संवसारीक काम. संवसारीक काम ही समाज सेवा ही गरजेची, पूण महत्वाची न्ही, महत्वाची देवातय एकवटान रावचें. कित्याक जेजू म्हणटा हांव खरी दाखवाल, तुमी जावन आसात फांडे, म्हजे ते एकवटान रावा त्या जाल्यार तुमी फळां बरीच जातल्यात, म्हजे तावन मेकळे जाल्यार सुकून गेल्या फांड्या बरी तुमी जातल्यात. देखून सोमिया थंय एकवटान रावून हरी एक समाज सेवा आमी करीची. सोमिया थंय एकवटान रावचें गरजेचें. त्या जाल्यार आमचे थंय देवाची कृपा वळोन येता आनी आमच्या मुखांत देवूच वावुरता. आज मेयाची 10 तारीख, आज एक वर्त सांताचो आमी उडास करता. तुमी त्या सांता विशयान चड आनी चड जाणा जाया. ताजें नांव सांत देमियन मोलोकाय म्हणून, सांत देमियन मोलोकाय. तो बेल्जियमान जल्मलो 19व्या शतमानांत, इन 1840 बेल्जियमान फोडल्या कुटुंबांत तो जल्मलो. तो सेमिनरी गेलो पाद्र्याप जावंक, आनी थंयसर पाद्र्याप जाल्ल्या वेळार त्या ताका हवाय कुद्र्यांक ताका एक मिशनरी जावन धाडलो. आनी त्या कुद्र्यार तो आसतना थंयसर आज कशें कोवीड-19 कोरोना व्हायरस खर्ग आयलांगी, त्या काळार कोडीच्या पिडेचें खर्ग त्या गांवांत आयलें. त्या सरकारान एक निर्णय केलो, हे कोडीची पिडा आयिल्ले मरतात या दुसऱ्यान ती विस्तारायतात, तांकां सगळ्यांक खाण मोलो काय म्हळ्यार एका कुद्र्यार तांणी गेलो. आनी तुमी चिंते तांकां एक्सुऱ्यान थंय घाल्ल्या वेळार ते मरतले, कसतले, तांकां खावंक जेवंक मेळनातले, वखद मेळनातले, कसलीच सुश्रुशा, कसलीच चिकित्सा तांकां मेळनातली. आज तरी मोगाचें न्हू आमी कितलें बरें जाल्यां, मनशा कडेन कितलें बरें जालां. आज आमच्या मदें कोरोना व्हायरसाची पिडेस्त आसल्यार आमीच घरा भितर रावता, त्या पिडेस्तां बऱ्यांतली बरी सवलत दिवंक आमी पळयता. पूण त्या काळांत तशें जालें. पूण तेन्ना ज्या सभेंत काँग्रिगेशनांत दामियांव आसलो, त्या काँग्रेसीच्या वडिलांनी चिंतलें थोड्या पाद्र्यापांक ब्रदरांक धाड, मोलोकाय कुद्र्यार ह्या कोडीच्या पिडेस्तांची सेवा करची आनी तांकां तांची जतन घेवची म्हणून. पूण कोणी वसोंक तयार आसा की म्हणटा, कोणूच वसोंक तयार नासले, सगळे भियेले. पूण दामियांव फुडें सरता, स्वयं सेवक जावन तो जावन वेता त्या मोलोकाय त्या कुद्र्यार, आनी थंयसर त्या कोडीच्या पिडेस्तां सांगात तो वावुरता. एक दोन वर्सां जायचे जाल्यार ताकाच ती पिडा लागता. आनी एक दीस तो मीस पेटयता आसतना थंयच्या त्या कोडी त्या पिडेस्तांक तो म्हणटा, आमी कोडीचे पिडेस्त, वी द लॅपर्स म्हणटा. म्हणजे तो तांच्या सांगात एक जालो, व्हडा एका हिरो बरी, एक व्हडा जैतान म्हणल्या बरी ताणें सेवा केली. आनी तांच्या मदें लगभग 20 वर्सां सेवा करून तांच्या बदेंस तो मेलो. 2009 इसवेंत ताका सांत म्हूण पासारलो. आईच्या खर्गाच्या वेळार मोगाचें न्हू केदे वरती एक आदर्श आमकां. सोमिया जेजू क्रिस्ताचे एकवटान दामियांव जियेलो. देखून 20 वर्सां पर्यंत कोडीच्या पिडेस्त सांगता कसलीच भिरांत नासतना, खावचे नासतना ताची सेवा करून तांच्या खातीर मरोंक तो तयार जालो. कित्याक ताची दिश्ट ताणे सरगार खंचयिल्ली. देखून मोगाचें न्हू आयच्या दुसऱ्या पत्रान सांत पेद्रू आमकां म्हणटा, सांत पेद्रूचें पयलें पत्र 2:34 तो म्हणटा, सोमिया सवे रावा, सोमियाच्या एकवटांत रावा, सोमियाच्या गोपांत रावा, सोमियाच्या पांयांत तळा तुमी रावा. 1 पीटर 2:4 मोगाचें न्हू तुमी देवाक लागीं सरा, पुनर्जीवन जेजूक लागीं सरा, देवाचो अनुभव जडा, मागण्यांत रावा, कसलीच भिरांत आमकां आसचीना. कोरोना व्हायरस पिडा कित्याक, कॅन्सर पिडा जावंक पुरो, काळजाची पिडा, डायबिटीस पिडा, या आमचे बिजनेस बंद जाले जावंक पुरो, या आमच्या शेता भाटांनी काम करूंक आमकां जायना जावंक पुरो, आमच्या कामागार आमकां सण गेल्या जावंक पुरो, या आमचेंच काम गेलां जावंक पुरो, पयशे उणें जाल्यार जावंक पुरो. मोगाचें आमी भियोचें नाका, पुनर्जीवन जेजू मोगाचें आमच्या सांगता आसा. तो आमकां म्हणटा भिये नाकात, खावचे नाकात. तांणी सांगली ती उतरां जुवांच्या वांजेलांत 14व्या वसरांत पयल्या वडीर दुसऱ्या वडीर John 14:1-2 तुमी कळवळचे न्ही, मोगाचें तुमी कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा. मोगाचें इंग्लीश ट्रान्सलेशन आनी एक शब्द सर्तीक आसा, डू नॉट बी एंग्शियस, डू नॉट बी वरी. तुमी कळवळचे न्ही, भियोचे न्ही. कित्याक स्वामी जेजू मोगाचें आमचो मोग करता. सरकार आजार तरेन जायती कुडां तयार केल्यान आमी मेल्यार मोगाचें आमी जेजूची, आमी जियेल्यार जेजूची, आमी मेल्यार देवा लागीं वेतल्यांव, देवा सांगता मोगाचें सासना जियेतल्यांव. तो आमचो संत गांव, थंयसर आसा आमचो मायगांव, हांगासर मोगाचें आमचें जिवीत क्षणीक. देखून मोगाचें आमचें आपोवणें आमी स्पश्ट तरान जाणा जायचे. सांत पेद्रू तें आपोवणें आमकां जागयता. सांत पेद्रूचें पयलें पत्र 2:9 1 पीटर 2:9 पूण तुमी विसरून काडली परजा, उडास्तोरा मोगाचें
आमी विंचून काडलेली देवान व्हडा मोगान आमकां विंचून काडला सगळ्या संवसारा मदें सगळे मोगाचें हांव जेजूक सोडून दार म्हण स्विकार करिनात सगळ्या मोगाचें हांव सर्गींचें दर्शन ना सगळ्यां कळीत ना आमचो मायेक हांव ती सरकार आसा म्हण तुका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा देखून मोगाचें आमी विंचून काडलेली आपदैरान टेन्शनार एन्झायटी जोण घेवन आमी जेवचे न्ही बगार भवार्थाच्या धैर्यान आमी जियेजे वय आमी रायाळ याजकी वर्ग याजक जावन आसा देवा आनी मनशा मदलो मनीस आमी जायचे मोगाच्यान लोकां आनी देवा बदलो मनीस लोकां देवा लागी फुडें जाय देवाची वळख मनशां जाय आमी जावन आसा रायाळ याजकी वर्ग एक पवित्र राष्ट्र मोगाच्यान आमी एक पवित्र राष्ट्र सोमिया थंय मोगाच्यान आमी पवित्र जाता सोमिया थंय आमची सर पातकां आमी बक्षून घेता आनी नवीन जिवीत आमी जियेता आनी देवान आपणेच दायज करून घेतलो लोक आनी आमी देवान आपणेच दायज करून घेतलेलो लोक ताणें आमकां ताची खन घेतल्या अंत देखून काळोख जावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयल्या देवाची उत्तीम कृत्य तुमी देखून मोगाच्यान काळो कथावन देवान आमकां उजवाडाक आपयला देखून काळो कथावन आमी उजवाडाक येवया तामा सोमा ज्योतिर्गमया काळोखाचे कर्ण्यो अंकराचे कर्ण्यो खोटेज कर्ण्यो आमी सांडया आनी देवाच्या उजवाडाक येवया मात न्ही ती देवाची महिमेची किर्ती वाखणी करूंक देवान आमकां विजला देखून मोगाच्यान आमचें मन आमी देवाचेर कसोवया देखून समी जेजू म्हणटा मातेवाच्या वांजेलां सव्या वसुरान तेत्तीसाव्या वडीर मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 देखून तुमी सदा देवा बापाची खुशी आनी ताचे राज्य आनी हे सर संगती देव तुमकां दितलो देखून मोगाच्यान ह्या संवसारांत आमी जियन आसतना देवा बापाची खुशी कितें म्हणून आमी जाणा जाव्या आनी ती खुशी आमकां उगडापी जाता समियान जेजूच्या उतरांनी समियान जेजूच्या त्या व्यक्तित्वांत समियान जेजूच्या त्या जिवितांत ताणें केल्ल्या त्या हरियेका कन्यांनी देखून समियान जेजू थंय बापाची वळख आमकां जावं दी आनी आमी जाणा जाव्या सर्ग आमचें शाश्वत घर आनी हें क्षणीक देखून ह्या संवसारांत आमी येवचें नाका खावचे येवचें नाका जेजू जावन आसा वाट तो जावन आसा सत तो जावन आसा जिवीत ताचें सगळें सस्नीक जिवीत आमी जोड घेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमी आमी आतां उबे रावन आमचो भावार्थ एका निसा देवा थंय उसारया सत्मंता देवाक सरपोदरा बापाक सर्ग आनी प्रतिमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताजे एकल्याच पुताक आमच्या समयाक जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे सांबवलो अहंकार मर्यादे जल्मलो आमचे सर गरजो देवा बापा म्हाका दवरया भावार्थाची प्रार्थना आमी करया आमची जबाब जावं दी बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक बापा पवी सभेच्या मुखेल्यांनी पवी स्नानांत लाभिल्ल्या पोणे आनी मिसांव जियेवन सर कश्ट समस्यांनी तुज्या पुता जेजूचेर तीरपाची येवन तें परगट करूंक तांकां कृपा आनी पवित्रत्म्याची ससाय दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमचो देश विविध जाती खातीच्या विविध भासांच्या विविध संस्कृतीच्या लोकांचे पाळणे म्हणले सत आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी समजून आमच्या राष्ट्रांत शांतीचे वातावरण रुपीत करचे दिशेन वावरूंक तांची मत उजवाडाय म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक पिडे शिडे वरवीं कश्टांच्या सरमच्या भाव भयणींनी आनी प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी कश्टांच्या कोरोना व्हायरसा वरी पिडेन पडल्या सर आमच्या भाव भयणीचेर जेजूचेर भावार्थ दवरून तांची पिडा सिडा सोसून वरीशें आनी कुटपदारांत रावन तांकां बरी जतन मेळशें कर म्हण आमी मागता हांव बापा आमचे मागणें आयक आमच्या सर लना भुरग्यांक आनी युवा जाणांक तुका आमी समर्पीत हांव तांणी वायट संवयांक बळी जायनासतना जोगते मार्गदर्शन जोडून तुज्या योजना प्रमाणे तांचे जिवीत रुपीत करूंक तांकां तुज्या प्रेरणान बर म्हणून मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक एवकारिस्ताच्या मेजा भावारी हजर जाल्लेल्या आबासो सर्वांनी तुजो पूत जेजू आमचो सोडवणदार म्हणले सत समजून ताका आमच्या जिविताची बुन्याद करून घेवन ताणें शिकयल्ले ते सता नितीचे वाटेन चलोवंक
आमकां आदार दी म्हूण आमी मागता. हांव बापा आमचें मागणें आयक. मौनपणी आमच्या कसकी गरजां बद्दल आमी मागया. आमची जबाब बापा आमचें मागणें आयक. भोव मंगळा सर्गींचे बापा सर आमची मागणी आनी त्या सवान तुजे मुखार आमी दवरता. सगळ्या संवसार बरो आसता आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर आमी मागता. विशेश जावन कोरोना पिडे वरवीं कश्टांतल्यान बसत आनी विविध पिडे वरवीं कश्टांतल्यान बसत काम नासलेल्या बसत आनी गत आदार नासल्या बसत बुकेन आनी ताने नासल्या बसत आनी कश्टां संकश्टांत आसल्या बसत समेस्तांच्या गरजांनी तूं भाव बापा आमी आमच्या जिवितांत उदारपणी हेरांच्या गरजांनी आमी पावा शंकर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमीन. सर्व सामचे मोगाळ बापा आमी पेटोवचे हे मिसाचे बलिदान सर आमच्या गरजांनी त्या सभा सवे सर पदवेदार देव बापाक मानता तसले जाऊं दी म्हण मागात. बलिदान आपल्या मानून घेव. सासनाच्या देवा आमच्या बापा तुझ्या एकल्यास पुताक आमकां एक वटावन ताज्या याज्ञिकपणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय. देखून तुजे विंचलेले याज्ञीक परजेच्या हातांतले हे जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणाचे बलिदान कणवळेन मानून घे क्रिस्तमच्या सम्या वरवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळ जाऊ भारुया आमी सर्वेस्परते उभारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धिन वासुया वय अश्यामी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूं फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पूण अदे करून ह्या उत्तम पास्काच्या काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबाजान आमी करची कित्या जेजू जालो आमची पास्काची बली ताचे वरवीं एक नवो खाळ उदेलो पातकासो लांब युग संपलो विबाडलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्ण एक पावलो देखून पास्काच्या संतोशान उल्लासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखा. तोबी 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 दळबार आसो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दिती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका धीन वासून ताणें तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा त्याच परीन जेवण जातस ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासनीक हरारचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या
तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा भावार्थासो घोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतो बापा जेजूच्या मरण असा आणि पुनर्जीवनपण असा आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि सडवणची कास तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका आदीन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागतां. सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो तूं उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या ह्या जागी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितीमोगान तूं वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा साकरणीची काकूत कर. देवादीन लिना डिसोजा देवादीन एंड्रू सिक्वेरा देवादीन लँसी सिक्वेरा देवादीन मेरी आनी रिया फेर्नांडीस तांकां ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलोय जशें पवीस नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशें साच्या बराबर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपण असो भरवसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तान तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवन फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां. अहंकार मरिय देवाचे माये संगती भाग्यवंत झुजे तिचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यांत सांत दामियांव सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत झुजे फेर्नांड मेळ्स यस्विडीचे मार्तीर त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. जेजूक पळयल्ल्यांनी बापाक वळखला देखून जेजू सवे मेळोन देवा बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतलें सदांच आमकां निवार विशेश जावन ह्या कोरोना खरगातांत तूं आमकां निवार आमच्या जिवितांत सवस्तकाय दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दनबतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवीत सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो माया म्हाका सगळ शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेता ती आमचे जर्ती आनी क्यास्ताडीन जावं पूण ज्या काकूतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शळयेच्या पवित्र जेवणाक आपोवणे मेळलेली आमी सर्व सुभागी म्हजे भितर भाग म्हाका आफोवना पूण त्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कूड आनी रग सासनाच्या जिवीत आमकां सांबाळू आमेन. येण्याक तुज्या हांव राखून रावता स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुझे समर्पिता जिवो उंडो तूं जिवीत दिवसा
तमचे तू नंदन करसो सस्ती सुका बोरुन पावसो सस्ती सुका पावसो अत्रे गचा कुमगारचे मागणे आमी सर आता दोळे दांपिया पुनर्जीवन जेजूचे दर्शन आमी घेवया ताचे परसळीत मुखामळ पळोवंक आमी प्रयत्न आमी करया आनी ताज्या लागीं होडा मोगान आमी उलोवया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा भोव मोगळा सुमया जेजू भोव मोगळा सुमया जेजू खंयसर तूं आसाय खंयसर तूं आसाय थंयसर हांवें आसा जय म्हणून थंयसर हांवें आसा जय म्हणून तुज्या काळजाचो अत्रेक जावन आसा तुज्या काळजाचो अत्रेक जावन आसा समया जेजू समया जेजू भोव पवित्र सक्रमेंतांत भोव पवित्र सक्रमेंतांत तुका सेवक असाध्य देखून तुका सेवक असाध्य देखून तुका म्हज्या काळजांत हांव स्वागत करता म्हज्या काळजांत हांव स्वागत करता तूं म्हज्या काळजांत येवन राव तुमच्या काळजांत येवन राव तूं जावन आसाय वाट तूं जावन आसाय वाट सत आनी जिवीत सत आनी जिवीत तुका हांवें वळखूंक तुका हांवें वळखूंक तुजी उतरां हांवें सत्मानूंक उतरां हांवें सत्मानूंक आनी तुज्या वाटेन चलोन तुज्या वाटेन चलोन सस्नी जिवी जोडूंक सस्नी जिवी जोडूंक म्हाका तूं फावो कर तुजे थावन तुजे थावन हांवें केदींच हांवें केदींच वेगळा सार जावंक सोडी नाका जावंक सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थोया सर्गींच्या बापा आमी तुजेशी पावोंक जेजू एकलोच आमची वाट खोटेपणाच्या काळोखांत आमी सलाना जावं तो एकलोच आमकां प्रकाशीत उजवाडाचें सत आनी ह्या संवसारांत थावन एकलोच तो आमचें खरें जिवीत तर खंयच्याच बोळाक वा भुलोवण्याक लागून ही आमची एकच वाट आमी सोडूंक केदींच निर्मी नाका घुसपा गोंदळ मनांत ओमतेल्या शिकोवण्या मदें हें आमचें एकच कडपा सारकें थीर सत घट धरूंक आमकां कुरपा दी कोरोना व्हायरस कर्गाच्या वेळार आमी तुज्या लागीं परातून मागता सर पिडेस्तांक तूं गूण कर पिडेस्तांचे खस हळू कर तांच्या मोगाच्या मनशांक तूं बुजय आमकां ह्या पिडे वेळार सुरक्षीत सांबाळ पिडेस्तां मदें वावरतल्या दाक्तरांक नर्सांक वैद्यकीय शिबंदीक सरकारी अधिकाऱ्यांक पुलिसांक आनी शिपायांक आनी समेस्तांक तुज्या मोगांत सुरक्षीत सांबाळ हें वर्तें खर्ग आमच्या वयलें बेगीन निवारून तुजी आशिर्वाद आनी तुजी कृपा आमी अनुभव करशें कर आतां आनी सस्नाक जिवी तुजे सवें आसूंक आमकां फावो कर क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो तुमचे सवें आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे होडुका ये मोरी ये आमचे मां ये मोरी तू आमकां सर्वां तुजी ससा नामान करता
ఆమెన్.